नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या आसा मडगांव आनी वता एक मनशाक इंटरव्यू करपा खातीर जाचो संगिता कडेन पयलीं पासून संबंद आसा. ताचोच न्ही जाल्यार तांचे डॅडी हे नामनेचे संगीतकार आशिल्ले, तांकां गोंय शाहीर म्हणून वळखताले आनी सद्या अशी इंटरव्यू हाज्या खातीर शूट करता बिकॉज दीस इज अनसेन्सर्ड आनी अनकट इंटरव्यू. जेन्ना आमी म्हादयचो प्रश्न विशयी उलयता तेन्ना आमी पळयता की खुबशे गट तयार जाल्ले आसा. भितर आसा सेव म्हादय सेव गोवा, भितर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी तिसरो म्हत्वाचो म्हणजे भाजपा स्वता म्हणटा की आमी आमचे परीन ताका लिगली फायट दिवन म्हादय वाचयतले. सो ह्या म्हादयच्या आंदोलनान एक गजाल जी मिसींग आसा सद्या ती म्हणजे संगीत. आमी पयला गोंयान जितली आंदोलनां जालीं तातूंत संगीत हो इंटेग्रल पार्ट आशिल्लो. सो होच विशय घेवन आमी मेळपाक वता सिद्धनाथ भुंयाव जे मडगांव रावता तांच्या स्टुडियोन आनी जाणा जावन घेतले म्हादय विशयी. आनी ताणें हालींच संगीत म्हणजे म्हादयचेर एक कविता बरयला आनी ती संगीतबद्दूय केला अशें दिसता ताजे विशयी. सो सद्या आमी आसा मडगांव. वी वील मीट सिद्धनाथ भुंयाव एट इज स्टुडियो एट गोगोळ. इफ आय एम नॉट रॉंग इट इज कॉल्ड एज अमृतनगर ऑर समथींग एट गोगोळ इन मडगांव. पळयता सद्या आमी आसा गोगोळ जंक्शनाचेर. हांगा आमी कित्याक शूट करता जाल्यार हांगची सिग्नलां आजून म्हणसर सुरू करूं ना. गो न्यूज हबान एक कॅम्पेन काडिल्ली की फातोड्डेची सिग्नलां चलना म्हणून आनी तातूंत प्रश्न विचारिल्लो हांगचे MMCचे चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर हांकां. पुणून म्हाका कौतूक दिसता तांचें की इतलो बोवाळ करून सुद्दां तांणी फायनली सिग्नलां सारकी करूं ना म्हणजे करूं ना. आनी कित्याक करूं ना तेंच जाणा. आनी लोक हांगा ह्याच सिग्नलाचेर लोक धडपडटा. पुणून दामोदर शिरोडकर जे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन आसा तांची ऑडेसिटी इतली की तांणी कितेंय करा पूण आपूण सिग्नल करचो ना म्हणजे रिपेर करचो ना अशें केल्लें आसा. हो खरो आउट ऑफ अजेंडा इश्यू पूण वाटेर दिसलो म्हणून तुमकां सांगलो. आमी वता सद्या सिद्धनाथ भुंयाव हांकां मेळपा खातीर. सद्या आमी पावल्ले आसा भुंयाव हांच्या घरा कडेन. मेळटले सिद्धनाथ भुंयाव हांकां आनी एक विशय की म्हादयच्या आंदोलनान संगीत कित्याक ना तें जाणा जावन घेतलें. थँक्यू. सत्तरींतल्यान डायरेक्ट श्रीराम गीता पंडा गाव न्ही तूं हरशीं? हय होणाच्यान. सो श्रीराम गीता रामगीता ही कोंकणी मनोहरराय सरदेसायली 1900 म्हणजे 75 नाही ओपिनियन पेला वेळार केल्ली ती. गोंयच्या उल्हास भुंयावन सगळी रचिल्ली प्रोग्राम जाताले परत रिलॉन्च. तेन्ना म्हणटाले न्ही भक्ती संगीत कोंकणीन गायना म्हणून स्पेशल रामगीता केल्ली. मराठीवाले म्हणटाले न्ही. सो हे आतां भुंयाव थिएटर्स स्टुडियो. चप्पल भायर काडचें पडटलें. ओके. सो आमी सद्या आयिल्ले आसा भुंयाव थिएटर्स आनी एक मनीस जाणें कंप्लीट गोंयांक संगिताच्या लिजंड आयकॉन म्हणपा जाता म्हणटा ते उल्हास भुंयाव, गोंय शाहीर उल्हास भुंयाव. ते हांगा केन्ना शूट केलें ना दिसता. हे तुवें स्टुडियो स्टुडियो हांगा केला आनी ते खंय स्टुडियो ते खंय शूट करताले पयलीं? हांगाच आशिल्लो पूण वेगळे तरेन आशिल्लो. वेगळे तरेन आशिल्लो. सो दीस इज अ व्हेरी लिजेंडरी प्लेस म्हटल्यार जाता. आतां सद्या मातशी हे दिसान हांव नाशिल्ले कारणान मातशी बंद बी आसता. सो हो स्टुडियो आमचो सद्या सिद्धनाथाचो स्टुडियो. हांगा बसून आमी बी हेजे पयलीं रेडिओ बी हांव केल्ले आसा. ओके. सो वी वील स्टार्ट. सो आमी तुज्या स्टुडियोन आसा. हात पांय वयर काडून बसला म्हणून हे व्हडलें केलां न्ही बसपाक वयर काड. ओके. तूं आतां 2-3 तरेचे म्हादय एज्युटेशन ग्रुप आसा. एक आसा RG, एक आसा सेव म्हादय सेव गोवा, एक स्वता BJP म्हणटा की आमी बी म्हादय. तूं खंयच्या ग्रुपान पडटा?
नाही म्हजें अशें आहा की सगळे जे एकठांय येवन जे एक मुवमेंट उबारिल्लो आसा जो म्हणजे सेव गोवा, सेव म्हादेव, सेव गोवा, हांव तांचे फाटल्यान उबो आसा. आनी फाटीं तुवें पळयलां आसतलें तांची व्हडली सगळी मिटींग जाल्ली, तांकां हांवें सॉंगूय करून दिल्लें त्या प्रमाणे. हय तेन्ना सॉंग कारण ह्या मुवमेंटाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज ह्या आसा. मुवमेंटाक संगीत ना, सॉंगां ना, एकूच तूं सॉंग करून दिलें तितलेंच. ना हांवें केल्लें, मागीर म्हाका दिसता अक्षय नायकानी केल्लें. तुका एखादी म्हणजे लायव्ह कोणें केल्लें नासतलें अशें तूं म्हणपाची प्रत्येक कडेन नाल्यार एक आनी खास करून आमी त्या स्टुडिओन बसला ज्या स्टुडिओन ओपिनियन पोला वेळार फक्त म्युझिकाचेरूच सगळ्या लोकांक एकठांय करून सद्या गोंय इंडिया सेपरेट दवरलें. सारकें. म्हजो तसो डायरेक्ट इनवॉल्वमेंट हातून ना मुवमेंटाक. कारण आसा म्हणजे हांव मातशें गोंयचे भायर आसता चडसो, येवप वचप चड आसता आनी केन्ना मिटींग आसता केन्ना आसता तेंय म्हाका तितली आयडिया नासता. पूण हांव तांकां फॉलो करतां तांचे सगळे सोशल मिडियाच्या माध्यमाचेर, तुज्या माध्यमांतल्यान गोवा न्यूज हबांतल्यान कितें येता तें फॉलो तुजे चडशे फॉलो करता, ट्विटाचेर करता, ट्विटराचेर करता आनी ट्विटूय करता, फेसबूक पोस्टूय घालता. तूं ट्वीट आरजीक सपोर्टाक केलो पयर, हांवें आर्जीक सपोर्टाक करूं ते बाबाक कितें म्हटलो 70च्या बाबा बी म्हणून. ना एक जनरल हांवें तो ट्वीट केल्लो की फाल्यां समज लोक कोणी समज 70रीन वता, तूं कोण आडोवपाक शकना. म्हणजे एक ही हुकूमशाही जाली. म्हणजे तूं भिता एक इशू खातीर, एक कॉजा खातीर तूं कोण तरी तुज्या गांवांत येता तूं भिता. वायट दिसता की म्हणजे बेजिकली म्हाका तें हांवें जें ट्वीट केल्लो वायट दिसता की खरें म्हणल्यार आतां हो इशू 70कारांचो, तूं थंयचोच, मागीर तूं होणाचो मरे, 70रीच न्ही, आमी 70रीच पडटा. तुजी भितर ती पोट्टेडक आसपा आनी तुवें तें पेटोवपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे तुवें म्हणल्यार आख्खें 70रीन पेटपाक जाय आशिल्लें आनी बाकीच्या लोकांनी आमी गोंयकारांनी सपोर्ट करप तांकां. पूण आज उलटें जालां. काल पयलें आसतलें काणकोण मिटींग जाता सेव गोवा, सेव म्हादयची, पूण 70रीन लोक अजून भायर सरनात. उदकाचो प्रॉब्लेम तांकां पयलीं जातलो, सगळें लायफ चेंज जातलें. पूण आरजीक फावऱ्यार ट्वीट केली तुवें? ना, म्हजो तांचे कडेन तसो कांय संबंद ना. ना, तेन्ना तांच्या विशयाचेरूच तुवें ट्वीट केली? ना, हांवें एक जनरल म्हणून केलां. पद बरें. खरें म्हणल्यार आरजीन बसून जें केलां तें मिस्टेक. ताणें बसून ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवपाची गरज आशिल्ली. बेश्टेच तें नाटकां करून थंय काल विजय बाबान म्हणलें तशें कोण तरी वता नाटकां करता, मागीर तुमी तांकां आडायता, तशें हें करप, तशें करपा जायना. मागीर तुमकां खरेंच मोग आसल्यार तुमी सगळे आपय, ह्या हाज्या प्लॅटफॉर्माचेर सगळे आयिल्ले, सगळे काँग्रेस आयिल्ली आसा, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा, आप आसा, सगळे आसा ह्या प्लॅटफॉर्माचेर. म्हाका दिसता तृणमूल काँग्रेसूय आसा आनी कितलेशेच NGO आसात. आनी काल विजय बाबांनी सांगलां सगळ्यांनी बाकी सगळें कितें आसा तें विशय पयस दवरून सगळे NGOन बसून ना आपूण ह्या पॉलिटिशना बरोबर बसचो ना त्या बरोबर, तशें न्ही, सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. हो सगळ्यांत व्हडलो उदाहरण जाल्यार कांय ना. हांवें आनी एक ट्वीट केल्लो, योग भुमी करपाक सोदता, तुवें तो पळयलो काय खबर ना. योग भुमी केल्यान फाल्यां उदात ना, कितें उपयोग? हय, तुवें बरयल्लें तें रामदेव बाबाचे विजीटान. हांवें मुखेलमंत्र्याक प्रश्न केलो, अरे तुमी उदात ना, फाल्यां आनी योग भुमी कसली? यू सीम्स टू बी विजय सरदेसाय फॅन. ऑफकोर्स फॅन ऑफ विजय सरदेसाय म्हजो जो 30 वर्सांनी मित्र आसाच आनी हालीं ताजी हांवें कॅम्पेनी केल्ली पार्टीची आसात आनी तो इशू घेवन वता मुखार, ते तो धरता. हांवें पळयलां म्हणजे पार्टीन ताणें हाजे पयलीं म्हणजे RTI घालप आनी प्रश्न विचारप आनी ते धरून तो ते कन्क्लुजनाक व्हरता. हो विजय सरदेसायचो इशू न्ही, खरें सांगता तुका, हो उदकाचो इशू. तूं कोट करतालो विजय आत्ताच्या आतां? ना, हांवें काल विजय उलयला तें सांगलां, म्हणजे एक लॉजीक सांगलां. हो विशय उदकाक जात भेद कांय लागना, गांव बिंव कांय लागना, सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज. पद केला तुवें अशें दिसता त्या ट्विटान, अर्दे टू बी कंटिन्यूड शे जालें केल्लें. पूण इनफॅक्ट मागीर म्हाका टायमूच मेळ्ळो, म्हणजे कालूच हांवें तें मागीर मुखार अशें स्क्रिबल केलां. वाजोवपाक आतां घेवन आतां हांव तूं येवचे पयलीं हांव तें बेश्टो अशें कितें तरी चाल लावपाचो प्रयत्न करतालो आनी अशें घेवन बशिल्लो पळय. आतां अशें मोबायलाचेर तें घालें, तुका जाय जाल्यार हांव तें लायनी म्हणून दाखयता. फेर बसून ना, तें अशेंच आहा पळय अशें. म्हणजे म्हजें हें कितें आहा की तुका हांव म्हणून दाखयता पळय, ती पयलीं हांवें हें केल्लें पळय, 70च्या भावा थोडेच दीस रावा, 70च्या भावा थोडेच दीस रावा, उदक जातलें बंद मागीर बाबा कडेन धावा, उदक जातलें बंद मागीर
बाबा कडेन धावा हें मुखाल्लें हांव बरयलें. गोंयकाराक नो एंट्री, 70 वेगळो गांव. हो म्हजो प्रश्न. गोंयकाराक नो एंट्री, 70 वेगळो गांव. तर गोंयची नोकरी तुमकां कित्याक, गोंयकारांकच त्यो जावं. गोंयकाराक नो एंट्री, 70 वेगळो गांव. तर गोंयची नोकरी तुमकां कित्याक, गोंयकारांकच त्यो जावं. कितें फायदो बांदले पूल, पूण वेगळे केले गांव गांव. कितें फायदो बांदले पूल, पूण वेगळे केले गांव गांव. गोंयकारां मदीं पेटयल्या केसलें हें केस्तांव. गोंयकारां मदीं पेटयला केसलें हें केस्तांव. गोंयांत आतां कितें चल्लां, वेगळे जाल्यात भाव भाव. गोंयांत आतां कितें चल्लां, वेगळे जाला भाव भाव. पॉलिटिक्स करता सरकार देवा सायबा पाव. पॉलिटिक्स करता सरकार देवा सायबा पाव. आतां आमी देवा कडेनच मागपाचें, देवा तूंच पाव म्हणून. हे सगळें हाजेर पॉलिटिक्स चल्लां. हे आतां पद ऑलरेडी लॉन्च जाल्लें आमच्या हाजेर. आमी एडिट करचे न्हय, तशें घालतले. हांवें वचून कॉपीरायट बी घालनाका म्हाका तशें करपाचें बरें कंप्लीट. म्हणजे हे तशें वचून फायनल करूं नाशिल्लें हांवें. म्हणजे उतरां बितरां अशीं तशी सारकी बसूं नाशिल्ली. ओके. सो आतां ना हांव आतां एक म्हणजे एक गिताचें म्हणजे सांगपाचो हेतू आशिल्लो. 70च्या भावा थोडेच दीस रावा. तुमी अजून उठनात, थोडेच दीस रावा. जेन्ना उदक बंद जातलें तुमकां येवपाक, तेन्ना तुमकां कळटलें. मागीर तुमी बाबा कडेन धांवा. पण तांकां आतां कितें जालें, तुमी त्या बाय बाबा कडेन धांवतात. तांकां जर विश्वास आसा की सरकार कशेंय करून म्हादय न्हय आडोवंक दिवची ना म्हणून, जाल्यार तुमी कित्याक फोर्स करता भायर येवन रस्त्यार बोवाळ घालपाक? काल म्हाका दिसता काणकोणचे मिटिंगेक सगळ्यांनी दाखयलां जो DPR काय परमिशन कितें म्हणटा, म्हाका तें दुसरेच उतराचें म्हाका तें लक्षान येना. स्क्रिनाचेर दाखयलां, दिलें ऑलरेडी. आतां आमी सामकी रस्त्यार येवपाची गरज आसा. आनी फाल्यां उदक ना जाल्यार तो पणजे रावता बाबा, ताका कांय फरक पडचो ना. आनी ना जाल्यार ताका बिसलेरी उदक घेवनूय धुवपाची कापासतात आहा. तुमकां मेळचें ना तें. पूण 70च्या लोकांनी उठपाची गरज. पॉलिटिक्स दवरात, तुमी BJP सपोर्ट करता करात, कोण काँग्रेसी करता करात, पूण उदका खातीर एकठांय येयात. एक यू बिलोंग टू अ फॅमिली. अगेन आय एम गोईंग बॅक टू दॅट आस्पेक्ट की जंय गोंयशाहीर उल्हासभुंयारांत ओपिनियन पोला टायमाचेर जेन्ना गोंय शाहीर ना म्हणटाले तेन्ना दाखयलें की पळय आमी आसा अशें म्हणून. जर हायपोथेटिकली ते जर ह्या हातून आशिल्ले मुवमेंटान, तर ते कितें करता आशिल्ले? नाही, म्हाका दिसता की ते सामके मुखार आसताले, फोरफ्रंटार आसता. तेच म्हणून न्ही, गोंय शार उल्हासभुंयारूच म्हणून न्ही, बाकीचे जे लिडर आशिल्ले तशे ते आशिल्ले जाल्यार ते मुखारूच आसता आशिल्ले. कारण तेन्ना वयल्यान काळ वेगळो आशिल्लो. तेन्ना गाडयो नाशिल्ल्यो, मोबायल नाशिल्ले, इतली फास्ट सोशल मिडिया नाशिल्ली. खूब त्रास घेवचे पडटाले. म्हणजे हांगच्यान जर 70 एक मिटींग करता जाल्यार खूब म्हणजे सकाळीं गेल्यार सांजचो पावतालो, अशी परिस्थिती आशिल्ली. फेरीबोट क्रॉसून. आज ती परिस्थिती ना. तरी पूण लिडरशीप ना अशी दिसता तुका? म्हणजे ना, खंय तरी म्हाका दिसता की लिडरशीप आसा, लोक उठल्यात, दुसरे कडले लोक उठल्यात, पूण जे जाग्यार त्रास जाता ते लोक अजून उठूना. ते पॉलिटिक्सान खंय तरी घुसपल्यात. खंय तरी बाबा आनी प्रमोद सावंताचे पॉलिटिक्स चलता थंय, त्यातून भितर घुसपल्यात. खंय तरी BJP काँग्रेस, कोणाक आनी खंय फुडले एस्पिरेशन्स आसात, कोणाक मुख्यमंत्री जावपाचे आसात म्हणून थंय बोवाळ जावपाक जायना. कर्नाटका इलेक्शन आसा म्हणून बोवाळ जावपाक जायना. अशें जावपाक जायना. म्हादय वाचतलीशी दिसता तुका? सगळे जनतेचेर आसा. लोक भायर सर जाल्यार वाचतले. सायजूय आमची बारीक आसा. यू हॅव बीन गोईंग अरावंड इन इंडिया. तुज्या खातीर गोंय इज गोंयच्या भायरूय तुवें पळयलें युवा क्राउड्स. एक ल्हानशी मुळी पसून व्हडलीशी हत्याक त्रास दिता म्हणटा अशी एक हें आसा पळय म्हण आसा. पूण आमची इज इनफ, आमचो स्ट्रेंथ अकॉर्डिंग टू लोक लास्टाक जनतेचेर आहा न्ही. आख्खी जनता समज भायर सरता गोंयची जाल्यार इट इज डेफिनेटली पॉलिटिकल. कारण हांवें आयकलां ते प्रमाणे कांय तेवटेतले जे एनवायरमेंटलिस्ट आसात, कारण हो इश्यू जो आसा, म्हणजे हांव एक लेमॅन, म्हाका खबर आहा उदक ना जाल्यार ह्यांतले आमकां त्रास जातलो. हांव व्हडलो एनवायरमेंटलिस्ट म्हणना, हांव सायंटिस्ट म्हणना, पूण तांकां घेवन जे आसात, जे केरकर बाबा सारके जे मनीस आसात तांकां घेवन मुखार सरपय तेवटेनूय आसात तशे मनीस. तांकां खबर आहा. म्हाका दिसता खंयचोच एनवायरमेंटलिस्ट हाका एग्री जावचो ना तुमी हें डायवर्ट करा म्हणून. पॉलिटिकल जाता म्हणून प्रॉब्लेम जाता. तुका दिसता खंय तरी गोंयकार म्हणून CM विजय सरदेसाय, मागीर मनोज, हे सगळे एकठांय बसून तांणी एक स्ट्रॅटेजी करपाक जाय आशिल्ली?
म्हाका दिसता सगळ्यांनीच बसून करपाची आसा. तेच म्हणटा सगळ्यांनी एकठांय येवन सगळ्यांनी बसून पॉलिटिक्स करनासतना हाजेर कोण NGO आसत, कोण एनवायरमेंटलिस्ट आसत, थंयचे लोक आसत, थंयचे लिडर आसत, सगळ्यांनी बसून हाजेर इनफॅक्ट हांव अशें म्हणन की दुसरेय सायडीचे जे आसात ताणेंय बसून ताणेंय पॉलिटिक्स करपा जायना. म्हणजे तुवें पळयलां आसतलें हाजे पयलीं 2018 जेन्ना इलेक्शन येता तेन्नाच हो बोवाळ जाता आनी मागीर हाजेर पॉलिटिक्स चालू जाता. गोंयान एकठांय जावपाचें सगळे जाण अशें दिसता. ऑफकोर्स म्हणजे आतां अशें जाल्ली आहा परिस्थिती, हांवें म्हज्या गितान म्हणलें त्या प्रमाणे, म्हणजे अशें दिसता की 70 रिपब्लीक ऑफ 70 जाला आनी गोंय वेगळें. म्हणून हांवें म्हणलें की तुमकां गोंयची नोकरी कित्याक, म्हणजे गितान हांवें म्हणजे बरोवपाचो प्रयत्न केलो. 70 एक इन्सिडेंट धर तूं, हरशीं पसून जाला व्हडलो विशय तो आतां फाटले 98-99 पासून चलता. सो तुका दिसता की सगळ्यांनी एकठांय येवचें अशें? ऑफकोर्स सगळ्यांनी एकठांय येवपा जाय, हाजेर कितें तरी उपाय काडपा जाय. पण जायना एटेम्प्ट, हेवटेनूय जायना तेवटेनूय जायना. तेवटेन एक जाल्लो ताका विजय सरदेसाय थंय वचूं ना. पळय बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ सरकार. सरकारान आपयल्लें तांकां, ते वचूं ना. ना पूण थंय पॉलिटिक्स करताले ते कशें वतले? तुमी ते वचच्या पयलींच पॉलिटिक्स करता म्हणून वचूं ना. पॉलिटिक्स करपा तरी दिवपा जाय आशिल्लें तांणी. ना पूण समजता न्ही, पावलो समजता न्ही, पावल कशें मारता ते समजता न्ही ते पॉलिटिक्स. वूड यू एडवायस आतां हांव अजून म्हणजे एडवायस म्हणजे विजय म्हजो फ्रेंड विजय बाब, हांव तांकांय एडवायस करता आनी बाकीचे जे आसा तुमी प्रयत्न करात परतून एक फावट. पूण कितें जाता आतां एसेंब्ली येता पळय, एसेंब्ली 2 दिसाची आसता या 3 दिसाची, ताजेर सोंपयतात. थंय खंय तरी कळटा हे प्रश्न येतले म्हणून हे भितात. हाजेर डिस्कशन जायना, हाजेर डिस्कशन जावपाची गरज आसा, हाजेर एकठांय येवन फुडें वचपाची गरज आसा. हांव ते एसेंब्लीच्या मॅटराचेर वचना, ताणें हावस कमिटी केली हें केलें तातूंत म्हाका व्हडलेशें नॉलेजूय ना, म्हणटा हांव ताजेर चड उलोवपाक शकना. पूण एकठांय येवपा जाय. ऑफकोर्स एक संगीत खंयच्याय एज्युकेशनाचो अविभाज्य अंग आसा. परत आतां यू आर एटलीस्ट गिवींग एक तुवें पळयलां आमी यू आर गिवींग स्लायट टच टू म्युजिकल टच टू हे. फ्युचरांनी आनी पदां जातली हाजेर, किंवा तूं दिसता की बाकीच्या म्युजिशियनांनी कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा जें हांव संगितांतल्यान करपाक शकता. प्रत्येक मनीस आपआपलें जे पर्यंत कॉन्ट्रिब्युशन जाता तो करता. म्हजें कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा ह्या इशू खातीर तें हांव करता. आनी गरज पडले जाल्यार आनी करपा जाता, रस्त्यार येवपा जाता, जंय मिटींग आसा थंय मिटिंगे पयलीं अवेरनसा खातीर वचपा जाता. जशें ओपिनियन पोलार जातालें खुबशे हांवें इलेक्शना कडेन पसून केल्लें आसा तशें. पयलीं वचून थंय अवेरनेस करप लोकां मदीं. आतां हें म्हजें गीत पसून लोकांक म्हणजे म्हजें सांगपाचें इतलेंच हें आसा गितांत. हे गितान तूं फक्त 70 घरांचेरूच घातलां. पूण तांकां ती मागीर हांव रॉंग आसा म्हूण तांणी प्रूव करपा जाय ना. हांगा कोण रॉंग रायट न्ही, पूण तुजें गीत शूड बी ऑल इन्क्लुझिव्ह. गोंयकारांनो अशें म्हणना तूं, फक्त 70 म्हणटा तेन्नाचें गीत आजूय लागता जें मनोहरबाब सरदेसायन बरयलें. गोंयकारांनो जायात जागे जायात जागे, तेय गितान आशिल्लें. अजून आसात नाडपी हांगा, अजून आसात पेडपी हांगा, तरणे पुणून उक्त्या बुजार, अजून कशे रावले ओगे. हांव तेच म्हणटा, अजून कशे रावले ओगे, हड्ड्यांतले इंगळे आयज, हड्ड्यांतले इंगळे आयज, धगधगून जावं दी जागे जायात जागे. आतां अशें म्हणजे 70 कारांनो जायात जागे मूळ मुद्दो थंयच आहा तो की त्या लोकांनी जागे जावपाक पयलीं आमी आसात तुमच्या फाटल्यान. तांणी सुरू करचें म्हणून अशें हें सगळें 70च्यानूच सुरू जाल्लें. पूण तसो तो बोवाळ जायना न्ही. 70चे जे एनवायरमेंटलिस्ट आहा थंय रावपी आहा ते दाखयतात वाट दाखयतात, पूण तांकांय तसो तेंको मेळना न्ही. थंय मिटींग करताले, मिटिंगेचें परमिशन कॅन्सल जाता, ताजे फुडें कितें आसा? जो मिटिंगेक परमिशन दिता ताजे बायलेक ट्रान्सफर त्रास करपाचें सुरू जाला, आनी कोणाक धमक्यो वतात. हें कसलें पॉलिटिक्स? कित्याक लागून? राजकारण करचें न्ही. राजकारण करचें न्ही, राजकारण हाजेर जावचें न्ही. प्रमोद सावंत थंयचो, ताका त्रास जावचो ना फुडें? जातलोच न्ही त्रास. आवय म्हणटा CM आपली माधय. मागीर आवय खातीर केलां कितें तुवें? तो म्हणटा आपूण कसोच डायवर्ट करपाक दिवचो ना म्हणून. यू डोंट हॅव फेथ. आमी सगळे आमचे मुखार सोशल मिडिया आसा, सगळे कितें चल्लां घडटा, कशें DPR पास केला, कसो अमित शान डायरेक्ट सांगलां बेळगांवच्या मिटिंगेक CM कडेन बसून उलोवन आमी केला म्हणून गोंयचे. आनी कितें जाय, ताका नागडो केलो. आनी तो कितें म्हणून झगडटा? ते खरें न्ही म्हणटा ते स्टेटमेंट फॉर पॉलिटिक्स इलेक्शन. तेच म्हणटा न्ही. आतां कोण खरो, हो खरो काय तो खरो, अमित शाह खरो? मागीर ताणें सांगपाचें न्ही ना म्हणून. ताणें डायरेक्ट सांगपाचें प्रमोद सावंतान ना आपणें खंयचेच मिटींग अटेंड करूं ना म्हणून. तशें कापस्तार आसा जाल्यार सांगपाचें ताणें. माधय खरी आवय सारकी मानता,
जाल्यार ताणें सांगपाचें आपण खंयचेच आपूण त्या हाका पार्टी ना म्हणून. जशें विजय सरदेसायान सांगलें आमी तुमच्या हाका फटींगपणाक पार्टी जावचें ना म्हणून. म्हणजे ती ऑल पार्टी मिटींग ते कळटा न्ही विजय सरदेसायान सांगिल्लें सारकें म्हणून. म्हणजे अमित शान तेवटेन स्टेटमेंट दिलो न्ही. ओके, सो वेर डू यू थिंक दिस इश्यू इज हेडिंग रायट नाव? न्ही आतां काय कर्नाटका इलेक्शन जावन सोंपतलो विशय हो. तोच म्हणटा ताजे पयलीं हे सगळे इश्यू मुखार व्हरपाची गरज आसा. सेव म्हादय सेव गोवा एक मुवमेंट आसा, ताणें बरें काम चलयलां. काल काणकोण मिटींग जाली, हाजे फुडेंय मिटींग जातल्यो. अवेरनेस एक वेळा वेळ लागता, लोक आपापल्या हातून आसतात, समजुपाक वेळ लागता, समजतले लोक. काय कर्नाटका इलेक्शन जातलें आनी हो विशय सोंपतलो? म्हाका दिसना हो आतां विशय सोंपत म्हणून. ते सिरियस आसाशें दिसता तुका? सामकें डॅम बांदून हें करतले म्हणून काय फक्त इलेक्शन खातीर हे नाटकां चल्ले तांचे? ना ना ना, ते सिरियस आसात. डॅम बांदून वळोवपाचे? हय, सामके सिरियस आसात. पूण आमी बसून हो विशय काबार करपाची गरज आसा. कोर्टान झगडून जिखतले विशय हांगा कोर्टान वचून बाजू सारकी मांडपा जाय न्ही. जेन्ना 2018 एडवोकेट आशिल्लो जो काडलो आनी ताणें सांगलें की सरकारान सांगलें आपल्याक तुमी हें करपा दियात म्हणून. आनी कळटा न्ही सरकाराची इंटेन्शन कळटा न्ही. ओके, सो तूं पॉझिटिव्ह काय नेगेटिव्ह ह्या विशयाचेर? जातलेंच काय जावचें ना काय अजून म्हणटा जायत जागे? म्हजें काम लोकांक जागे करपाचें. जागे जातले काय जावचे ना ते मुखार फुडें पळोवया आमी. ओके, देव बरें करूं. तुवें वेळ दिलो म्हणून. एक्चुअली तूं बिझी शेड्युलान तुजे स्टुडियोन येवन आमी वेळ घेतिल्लो आसा. हे आशिल्ले सिद्धनाथ भुयाव, म्युजिशियन. आनी कितें म्हण सांगपाचें बी आसा जाल्यार सांग. दीस इज व्हेरी इनफॉर्मल इंटरव्यू. यू कॅन जस्ट अ स्मॉल आर्टिस्ट. स्मॉल आर्टिस्ट. ओके, स्मॉल आर्टिस्ट विथ बिग इम्पॅक्ट रायट नाव. ताणें पद बरयलें आनी सगळ्यांक क्युरियोसिटी उरलेली की टू बी कंटिन्यूड म्हणून ताणें ट्वीट केली. सो ताणें कंटिन्युएशन दिल्लें आसा. कंटिन्यूड आतां गोवा न्यूज आनी ताका कॉपीरायट फ्री पद ताणें ऑन अवर चॅनल. ओके, तुमी पळयतात अनकट हब एनकावंटर. म्हादय हो विशय आशिल्ले आनी मेळपाक आयिल्ले आमी सिद्धनाथ भुयाव हांकां तांच्या घरा कडेन आनी तांच्या घराच्या वयर ताणें जो स्टुडियो बांदला तांच्या घरान थंय. पळयत रावात गोवा न्यूज हब. चॅनल पार्टनर्स आहा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स goabyland.com. कीप वॉचिंग.